मडगांवचें वातावरण सध्या तापता कारण विजय सरदेसाय हांणी काल पिंपळकट्टा सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाच्या एका फंक्शनान उलयतना सांगलें की मडगांव जें कॉमर्शियल कॅपिटल आसा तें सध्या क्रम्बलिंग इट इज क्रम्बलिंग म्हळ्यार तें सध्या परिस्थिती ताजी बरी ना आनी ती परिस्थिती सुदारपा खातीर आपूण फुडें सरतलो आनी आय वील टेक मारगांव फॉरवर्ड। राजधानी एक आहा ही आमची कमर्शियल कॅपिटल, पण कमर्शियल कॅपिटल कोसळूंक लागला हे बरी चिंता न्ही। ही कितें तरी रिवर्स जावंक जाय आनी रिवर्सल जावपाक सगळ्यां भितर एकवट जाय आनी देवाचो आशिर्वाद जाय। हो आशिर्वाद जर मेळ्ळो जाल्यार मडगांव एक बरें घट करून फुडें व्हरपा खातीर जें कितें करूंक जाय तें करपाक हांव सदां फुडें आसतलो, इतलेंच तुमकां उतर दिता। एके वटेन दिगंबर कामत हे भाजपा जॉयन जाता म्हूण बोवाळ चल्ला आनी तेच वेळार विजय सरदेसायान केल्ल्या ह्या स्टेटमेंटाक लागून राजकीय समीक्षक म्हणटा की विजय सरदेसाय आतां फातोड्डेच्यान मडगांवाचेरूय लक्ष घालपाक लागतले। एक वेळ असो आशिल्लो की विजय सरदेसाय आनी दिगंबर कामत एकमेकाचे इतले इश्ट आशिल्ले की फाटले मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचें इलेक्शन तांणी एकमेका बरोबर लढला आनी तांचो कॉमन दुस्मान आशिल्लो ते म्हणजे भारतीय जनता पक्ष। भारतीय जनता पक्षाचो पॅनल येवचो न्ही म्हणून तांणी एकठांय येवन फाटलें मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचें इलेक्शन लढलेलें आनी ते सक्सेसफुली लढले। ताचे उपरांत तांणी एक फॉर्मुला काडलो की दर देड वर्सां उपरांत चॅरमॅन बदलपाचो आनी ताच्या उपरांत विजय सरदेसाय पॅनलाचो चॅरपर्सन आसा तो फुडले मागीर दिगंबर कामत पॅनलाचो आसतलो। सो अशें हे घनिश्ट मैत्री आशिल्ली ती कितें जालें हें सगळ्यांक सद्या कुतूहल आसा। एक स्वाभावीक आसा की दिगंबर कामत जर भाजपान वता जाल्यार विजय सरदेसाय हांगा जागो क्रिएट करपाक सोंपो पडटलो कारण भाजपा वाले एके वटेन जाल्यार दुसरे वटेन विरोधक म्हणून कोणूच ना अशी परिस्थिती मडगांवान जावपाचीशी दिसता। ते वेळार जो वॅक्यूम जातलो तो फील करपा खातीर विजय सरदेसायान आपलो दावो मडगांवाचेर करपाचो चिंतला। आतां मडगांव आनी विजय सरदेसाय हे रसायन कांय पोन्नें न्ही, हें रसायन पयलीं पासून आसा कारण विजय सरदेसाय फातोड्ड्या आपलें घर बांदचे पयलीं मडगांव रावताले, कॉमान रावताले। सो ताका लागून मडगांवकारा कडेन तांचो संपर्क लागीं आसा आनी तशें मडगांव आनी फातोर्डा हे चड पयस न्ही, चलत सुद्दां एका कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचपाक मेळटा। सो सद्या आतां कितें जातलें हाजेर सगळ्यांची नदर लागून आसा। विजय सरदेसाय हांणी ओपनली तशें एनावन्स करूं ना की आपूण कॉन्टेस्ट करतलो किंवा आपली पार्टी कॉन्टेस्ट करतली। जशें सगळे जाण जाणा की विजय सरदेसाय पयलीं एक हिंट सोडटा आनी ताच्या उपरांतूच आपली फुडली पॉलिटिकल मूव करता। सो सद्या विजय सरदेसायान एक हिंट सोडल्या की आपूण मडगांवां हें इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक शकता। दुसरे वटेन राजकीय घडामोडी ज्यो चलताल्यो की 8 जाण जाय आशिल्ले काँग्रेसींतल्यान भाजपाक वचपाचे ते काल म्हणसर आनी आमी आतां उलयता ते म्हणसर ग्रूप तयार जावना। फाल्यां जाल्यार सुद्दां फायदो ना कारण फाल्यांच्यान लागता तो म्हळ्यार पितृपक्ष। फुडले 15 दीस पितृपक्षान खंयच्योच नव्यो गजाली हातान घेनात। दिगंबर कामत आनी कांय जाण ह्या गजालीक खूब मानतात। खूब जाण देवाक प्रसाद घेवनूच डिसायड करता की आपूण खंयच्या पक्षान वचपाचो। सो अशा वेळाचेर फुडल्या 15 दिसांनी पितृपक्षाच्या वेळाचेर तरी गोंयच्यो राजकीय घडामोडी थंयच्या थंयच उरतल्यो, 15 दिसां उपरांत सुरू जातल्यो अशी अपेक्षा आसा। हाकाच लागून सगळे जाण म्हणटाले की कितें जातलें तें सप्टेंबर 9 तारखेक जातलें कारण सप्टेंबर 9 तारखे उपरांत सप्टेंबर 10 तारखेक आसा ती अनंत चतुर्दशी आनी ताचे उपरांत जातलो तो पितृपक्ष। सो सद्या तरी राजकीय घडामोडीक विराम मेळटलो। तुम पळयत रावात गोवा न्यूज हब, युअर फेवरेट वेबसायट। प्लीज फॉलो अस ऑन फेसबुक, सब्सक्राइब अस ऑन यूट्यूब एंड ऑल्सो फॉलो अस ऑन ट्विटर। आनी प्रत्येक घडामोडी ज्यो गोंयच्यो जाता त्यो आमी तुमच्या मुखार हाडटा। सो हे प्लॅटफॉर्माचेर नोटिफिकेशनूय ऑन करा सो दॅट तुमकां कळत रावतलें गोंयांत कितें जाता तें पळयता।